Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पूर्व वर्सा गुयेले सत्तरी मेल्ले म्हशीक वीख घाल्ल्यान एक वागीण आनी तिचे 3 पेटे मेल्ले. बरोबरचो मुखेल वाग मात साल्वार जालो. सध्या तो कर्नाटक बॉर्डरीवेले हर्णा आनी सत्तरींतले सुर्ला गांवांत भोंवता. पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. ह्याच वागान खंय कांय दिसां फाटीं सुर्ला एका गाबणे म्हशीचेर झडप घाल्ली. सुर्ला गांवांत सध्या वागाचो जो आसा तो वावर वाडलेलो आसा आनी थंयसर जे नांद्रुकीचे मळ म्हणून जे आसा त्या वाठारान थंयसर आमचे जे देव पिंगळे जे आसा हांची ही गाबण म्हस आसली आनी ती भायर येयल्ली. त्याच वेळाचेर वागान सकाळच्या 9:30 तिचेर हल्लो केलो आनी हाच्या पयलीं जवळ जवळ 4 म्हयने जाले हो वाग जो आसा हो हुळण गांवांतल्या जनावरांचेर हल्लो करता. सुर्ला गांवांत वाग येता म्हणटा, हो खंयच्यान ट्रॅव्हल करून येयल्लो काय तो गोंयांतलो तसो कितें लिंक मेळटा? आतां 2019 जानेवारी गोळाली ह्या गांवान 4 वागांची हत्या जाली. तांकां विश घालून मारले आनी तेतूंतलो 5वो वाग जो आसलो म्हणजे तेंचो कुटुंब प्रमुख जो आसा आमी म्हणपाक येता तो वाग जो आसा तो सुदैवान तांणी विश जे आसा विशाचें जे मांस आसा तें खावंक ना आनी तो वाग जो आसा तो गोळालीच्यान मागीर दिश्टी पडलो साठरे गांवान. तो गेली 1 वरस कोरोनाच्या कालखंडान हो हुळण आनी मान ह्या गांवान आनी सुर्ला ह्या गांवान वावुरतालो. हो वाग जो आसा ह्या वागाचो जन्म जो आसा हो गोंयान जाल्लो आसा, साठरे गांवान तेचो जन्म जाला आनी ताच्या उपरांत तेचो वावर जो आसा हो पुराय म्हादय अभयारण्य, भीमगड अभयारण्य आनी तशेंच हे चोर्लाचें जें जंगल आसा चोर्ला घाटांतलें जंगल त्या वाठारांत तेचो वावर आसा. सत्तरींतल्या फणसुले राना वाठारांत एक वागीण आनी तिचो पेटो सध्या भोंवतना दिसता. रानांत शेवण्यांचे फोटो काडूंक गेल्ल्यांक ही वागीण दिसली. तांणी समोरासमोर पूण मातसो पयसुल्ल्यान काडिल्लो हो फोटो. आनी हालींच हांगासर गोवा सरकारचें जें वन खातें आसा, वन्य विभाग जो आसा वायल्ड लायफ डिविजन, तांकां हांगा कॅमेरा ट्रॅप फोटोज मेळ्ळेले आसा. तितून हांगासर वाघीण आसल्याचें स्पश्ट जाल्लें आसा आनी ताच्या पयलीं हांगासर वाघीण आनी 2 बछडे जे आसा तेंचोय वावर आसलो. आतां ते तिळारीच्या परिसरांतल्यान येयल्यात की हांगासलेच आसा हें सांगप खूब कठीण आसा, पूण हांगासर वागाचे फोटोग्राफ्स जे आसा ते मेळ्ळेले आसा. आनी तशेंच ह ती एक जोडपें जें आसा म्हणजे 2 जाणां जी आसा ही त्या परिसरांत पक्षी निरिक्षण करपाक गेल्ली तेन्ना एका झाडांच्या मुनान वाघीण जी आसा ती थंय राबितो केल्ली तांकां दिश्टी पडली आनी बछडो आसा तेचो फोटो मेळोंक ना पूण वागिणीचो फोटो जो आसा तो मेळ्ळो आसा. वागाचो अधिवास आशिल्लो सत्तरींतलो हो वाठार व्याघ्र क्षेत्र म्हूण अधिसूचीत करचो म्हूण केरकार मागता. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.